सेवा करूंक आसता काय ते मालकी हक्क दाखोवपाक आसता? खंयच्या देवळांनी आसा मालकी हक्क? तांकां सेवा करपाक आपयले आसता, सेवा करूंक हे केले आसता देवीची ना मा देवीचे हक्क घालजोप ना. सगळ्यांची देवी आसा ही. गौरव घैसास, आमचे मुख्य पुरोहित प्रशांत घैसास आणि माझे काका नितीन घैसास. आज आमचे प्रेस घेवपाचें कारण म्हणजे आज सकाळी देवळांत जे कितें रिच्युअल्स आमचे वर्स पद्दती प्रमाणे जाता, देवळांत सकाळी लोक जे कितें ओटयो बी भरपाक येता तेन्ना काही लोकांनी देवळान येवन आमचें जें कितें उत्पन्न आसा देवळांतलें तें आमचे कडल्यान हिसकावपाचो प्रयत्न केलो. तेन्ना आमी तांकां विरोध केलो, कारण जें कितें देवळांत आमचे कायद्यानुसार जें कितें येणावळ आसा, नाल्ल म्हणा, ताटांतले पयशे म्हणा किंवा तांदूळ जे कितें आमी परंपरागत घेवपाचें आसा ती ऑलरेडी हायकोर्टाची ऑर्डर जाल्ली आसा. त्या प्रमाणे आमी घेताले जाल्यार थंय मदीं काही लोक येवन ते आमचे कडल्यान हिसकावन व्हरपाचो प्रयत्न केलो, पूण आमी तांकां तें व्हरपाक दिलें ना. आनी मागीर तें दिलें ना ह्या रागान म्हजोच एक भाव विभव घैसास म्हणून तो देवळांतलें ताचें काम जाल्या नंतर कामाक वचपाक लागून घरा येतालो तेन्ना ताका काही भुरग्यांनी आडयलो आनी तातूंत सनत नायक म्हणून जो महालवाड्या वयलो भुरगो आसा ताणें ताचेर थापट मारलें. प्रतीक नायक म्हणटात ताणें ताका फाटीर मुठी मारल्यो आनी अशी ताका मारहाण केली. ताका लागून आमी ऑलरेडी आतां पोलीस कंप्लेन करपाक तो गेला, मेडिकलूय ताचें केलां. आतां आमी पोलिसा कडेन आमची मागणी आसा की ताका जेणे मारला ताका जाता तितले बेगीन अटक करची म्हणून. आमी सांगता तशेंच हें जें सगळें आतां प्रकरण जें जाल्लें आसा जाल्यार देवळांत आतां पयर जी हायकोर्टाची ऑर्डर जाल्या एक्चुली आमकां तेच्याशी कांय संबंद ना. देवळांत आमकां सगळे लोक समान. आमचो जो कितें लढो पयलीं आशिल्लो, आमी प्रतिश्ठाना बरोबर आशिल्ले, कित्याक लागून जाल्यार देवळांतले काही वर्सां पयलीं देवळांतली जी कितें नवदुर्गा देवीची मुर्ती आसा ती बदलपाचो जो कितें प्रयत्न मॅनेजींग कमिटीचो आशिल्लो ताका विरोध करपाक लागून आमी सुद्दां ह्या प्रतिश्ठाना बरोबर आशिल्ले. कित्याक तर आमच्यो पिढ्यान पिढयो ह्याच मुर्तीची सेवा करता कितल्योश्योच पिढयो जाल्यो जाल्यार आमचो सुद्दां एक हें आशिल्लो की बाबा तीच मुर्ती थंय उरची म्हणून. जाल्यार हो विशय आतां त्या मुर्तेचो जायनासतना भलती कडेन पावून आतां उत्पन्ना कडेन पावला आनी उत्पन्ना कडेन येवन जें कितें येणावळ आसा आनी जें कितें देवळांतलें आसा तें सगळें हिसकावून घेवपाचो हो सद्या प्रयत्न चालू आसा. ताका लागून ह्या कामाक आमचो विरोध आसा. देवळांत आमकां मॅनेजींग कमिटी जावं किंवा प्रतिश्ठान जावं ग्रामस्थ जावं आमकां सगळें सारकें. आमी तांच्या खंयच्याच हातून हस्तक्षेप केल्लो ना. त्या देवळांत थंय पावती काडटा, फंडपेटी दवरल्या आनी जें कितें आसा तें तांचें तें करता. आमकां तातूंत कांयच संबंद ना. आमचें जें कितें काम आसा देवळांतलें, जें कितें देवीची सेवा आमी परंपरागत करीत आयिल्ले आसा त्या प्रमाणे आमी ती सगळी सेवा करता. आनी ज्या प्रमाणे बायलॉजान जें कितें कॉम्प्रोमिसांत आमकां जें कितें येवपाचें म्हणून बरयल्लें आसा त्या हायकोर्टानूय आमचे सगळे रायट्स मान्य केल्या, मॅनेजींग कमिटीनूय आमचे सगळे रायट्स मान्य केल्या आनी त्या खातीर जें कितें आमी घेवपाचो अधिकार आमकां आसा तितलें आमी घेता. बाकीचे आनी खंयच्याच हातूंत आमी इंटरफियर जायना. तुमकां जर जाय जाल्यार म्हाजे कडेन हायकोर्टाचें हें आसा, जी कितें ऑर्डर जाल्या ती म्हाजे कडेन आसा की देवळान आमी परंपरागत करपाचें म्हणून जी कितें ऑर्डर जाल्या ती म्हाजे कडेन ऑर्डर आसा हायकोर्टाची. येणावळ व्हरपाकूच ते आयिल्ले म्हणून हो सगळो वाद जाला. पूण एज पर कायद्यानुसार ती येणावळ आमी घेवपाची म्हणून ऑलरेडी ऑर्डर जाल्या तेच सांगलें तुमकां. ही केन्नाची ऑर्डर? आतां रिसंटली. पण तेच्या पयलीं तुमी व्हरनासले? ताच्या पयलीं मदीं मामलेदार येवन व्हरतालो. मॅनेजींग कमिटी आनी नवदुर्गा देवी प्रतिश्ठान हांचे मदीं डिस्प्यूट आशिल्लें आनी ते कोर्टान वचून थंय मामलेदार अपॉयंट जातालो आनी हांगच्यान मामलेदार व्हरतालो. अशें आयकलां की तुमी 70% हेच्या पयलीं व्हरताले अशें म्हणून. आमी 70% हाजे पयलीं केन्नाच घेतलेलें ना. 70% 30% हें कितें सगळें प्रतिश्ठानानूच केल्लें. आमकां केन्नाच देवळांत जें कितें आसा म्हणजे ज्या प्रतिश्ठानान जें कितें घेतलां तें आमकां केन्नाच दिल्लें ना आज पर्यंत. सो ह्याच वर्सा तुमी कोर्टान वचून तुमी मागीर कोर्टाची ऑर्डर जाल्या ह्या वर्सा जाल्या ही ऑर्डर जी जाल्या ती आमच्या आनी मॅनेजींग कमिटीच्या मदीं जाल्या. आमच्या आनी प्रतिश्ठानाच्या मदीं कोर्टान केस नाशिल्ली. कांय नाशिल्लें आनी नाही बी केस. तुमी केस घातलेली मॅनेजमेंटाचेर हय 2008 जेन्ना आमकां टर्मिनेट केल्लें तेन्ना आमी केस घातिल्ली
आनी ती केस घालून मागीर ताजेर मदीं ऑर्डरी जाल्ल्यो आसा. इर्शाद आगा म्हणटात तांणी ऑर्डर दिल्ली आसा की देवळांत जें कितें येता तें सगळें आमी घेवपाचें म्हणून. ताजे नंतर मागीर तांणी हायकोर्टान अपील केलें आनी हायकोर्टान अपील केल्या नंतर मागीर हायकोर्टान आमकां जाता जाल्यार सेटल कर सांगलें. आनी सेटल कर म्हणटकच आमचे जे कितें रायट आमी जे कितें प्रेयर्स मांडलेल्यो कोर्टान त्यो तांणी मान्य केल्यो म्हणटकच आमकां ते सेटल करचें पडलें थंय. सो तुमी कितें कितें मागलेलें भितर म्हणजे आतां सद्याक कितें मेणावळ येता ती तुमकां दिवची म्हणून टोटल? हय, आमचे एज पर बायलॉज जे कितें आमकां येवपाचें आसा तें आमी सगळें मागलेलें. बायलॉजाचेर सगळें बरयल्लें आसा. नाल्ल तांदूळ आनी जें कितें आसा पेरिशेबल आयटम्स सगळे ते आमकां येता. तिर्थाचे टाटातले पयशे आमकां येता. ते सगळे आमी घेवपाचे आनी ऑलरेडी बायलॉजान सुद्दां तें आसा की आमी घेवप म्हणून. तुम्ही म्हणटा की त्यांनी हिसकावून व्हरपाचो प्रयत्न केलो पूण पयलींचे कितलेशे मटेरियल भितर पडोना. हय ते थंय पुसलेले जे आसा ते मॅनेजींग कमिटी आनी प्रतिश्ठानाचे मदीं जे कितें डिस्प्यूट जावन कोर्टान जे कितें मामलेदाराक घेवपाक ऑर्डर दिल्ली त्या खातीर ते थंय पुसलां. तातूंत आमी कांय हें करपाक शकना कारण मॅनेजींग कमिटी आनी प्रतिश्ठान हेंच्यो ज्यो कितें ऑर्डरी जावन मामलेदारान ते घेतला जाल्यार ते तांणी पळोवन ताजें कितें हें करपाक जाय आशिल्लो एक्चुली. पूण ते दोगांनी कांय केलें ना. ताचे मदीं आमी मॅनेजींग कमिटीक लेटर केल्लें की आमकां उत्पन्न म्हणजे आमचें जें कितें हें आसा तें आमकां दिया म्हणून. पूण तांणी तेन्ना आमकां कांय दिवना. सो आतां तुमचो स्टँड कितें आसतलो? आमचो स्टँड इतलोच आसा की जें कितें देवळांत परंपरागत चलता आनी जें कितें आमकां येणावळी येवपाचें जें कितें आसा नाल्ल म्हण तांदूळ म्हण तीर्थाचें ताट म्हण किंवा बायलॉजान ज्या प्रमाणे आसा किंवा हायकोर्टाचें आतां हें आसा त्या प्रमाणे आमचें काम आमी करता. आमचें घेवपाचें आमी करता. बाकीचें इतर आमकां कांय हें लागना. तेंचेर कितें कंप्लेन करूं ना तुमी हिसकावून व्हरतात केलें न्ही कंप्लेन आतां तेंचेर केलें? आतांच केलें. आजूच जाला न्ही सकाळीं. कितले जाणांचेर केलें? आजूच सकाळीं जाला न्ही. कितले जाणांचेर? आतां ही आतां मारले ती कंप्लेन केल्या. बाकीचे आतां ना ते कंप्लेन करपाची आसा कारण आतां रिसेंट जालां न्ही ते. अजून आमी आयज सकाळीच जाला. हय सकाळींच जालां आनी ऑलरेडी पोलीस बी हांगा आसा न्ही. ते बाकीच्यांचेर कंप्लेन करपाची आसा. पूण जो सनत नायक म्हणटात ज्याने विभव वेसाक म्हणटात ताका मारलो ताचेर आमी ऑलरेडी कंप्लेन केल्या. उदो तेणें विभाग वयता आपल्याक कोणी मारलो तो आपल्याक पळोवना म्हणून? ना ताणें नांव सांगलां आसतलें हाजेर. हांव जाय जाल्यार हें करता. पूण खबर आसा सनत नायक म्हणटात एखाद्रे ताका नांव खबर नासतलें कित्याक तो नांव ताजें कितें खबर ना. पूण तोंडान आमी वळखता न्ही. आमकां खबर आसा कारण सगळेच सगळ्यांक वळखना न्ही. थोडे नांवान वळखना मनशाक तोंडान वळखता म्हणटकच मागीर आमी सांगलें तो ताजें नांव. येणावळी खातीर मारण जाली? हय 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 हय. बाकी आनी इतर कितें तांचें इंटेन्शन आमकां खबर ना. आनी कितें इंटेन्शन आशिल्लें जाल्यार. पूण देवळांत जें कितें सुरळीत चलपाक जाय आमचें काम आमी करता. आमकां आनी इतर बाकीचें जें कितें मुर्तेचो आनी हायकोर्टाचेर तांची ऑर्डर जें कितें तांची केस भायर मारल्या आनी जें कितें आसा तातूंत आमच्याशी कांय संबंद ना. सो हेजे पयलीं तुमी जेन्ना वाद निर्माण जाल्लो तेन्ना तुमीच गांवांत भोंवून लोकांक एकठांय करताले? आमी गांवांत भोंवूना. प्रतिश्ठान म्हणून जें कितें आशिल्लें तांचे बरोबर ना. प्रतिश्ठान म्हणून जें कितें आसा तांचे बरोबर आमी आशिल्ले. आमी गांवांत आमी जावन सगळे कडेन आमीच जावन वचून करूं ना. प्रतिश्ठान म्हणून जी कितें हें आसा संस्था आसा ताचे बरोबर आमी आशिल्ले. कित्याक जाल्यार ही मुर्ती तशीच उरची आनी अजुनूय आमचें हें आसा की ही मुर्ती बदलपाची ना. हो स्टँड आमचो कायम आसतलो. हाजे फुडें परत समजा जर कितें संघर्श जालो मुर्ती बदलपाक बी जाय जाल्यार गैसाज म्हणून आमी जे कोण आसा ते आमी ही मुर्ती कशीच बदलपाक दिवचे ना. जेन्ना मॅनेजमेंट अस्तित्वान आशिल्लें तेन्ना तुमी कितें 50-50 करताले? ना जी येणावळ येता तेजी? तेन्ना कांयच 50-50 जाय नाशिल्लें. एज पर पयलींच्यान ट्रेडिशना प्रमाणे आमी जें कितें घेवपाचें आसा तें आमी घेताले. 2008 वल्लभ कामत प्रेजिडेंट आशिल्लो. ताणें आमकां टर्मिनेशन लेटर दिवन थंय देवळांत बी जें कितें येता तें तांणी व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो. ताजेर आमी केस घातिल्ली डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक. तेन्नाय प्रयत्न जालो? तेन्ना मॅनेजींग कमिटी कडल्यान प्रयत्न जाल्लो व्हरपाचो. सो मागीर केस फावरान जाली तुमच्या? हय. खंयच्या वर्सा? 2000 कितल्यान जाली? इर्शा लागाची केन्ना जाली? ना एप्रिलान जालें तें पोरूची. ना ती पोरूची. इर्शा एप्रिलान जालें न्ही. ऑर्डर इर्शा लागान केन्ना दिल्ली? 14 दिल्ली. ना इर्शा लागान केन्ना दिल्ली? 2014 इर्शा लागा जज आशिल्लो. तांणी आमकां इंटरीम रिलीफ दिवन आमच्या सायडीन ऑर्डर दिल्ली. ती ऑर्डर आमचे कडेन आसा तुमकां दाखोवपाक जाय जाल्यार. सो मागीर 14 जेन्ना ऑर्डर जाली मागीर तुमी 14च्यान मागीर तुमी हाडपा लागले येणावळ? ना 14च्यान मागीर प्रतिश्ठान आनी ते मुर्तेचो विशय सगळो जालो. आनी तेन्ना
ते मॅनेजींग कमिटी हांगा आशिल्ले आनी मॅनेजींग कमिटी आनी प्रतिश्ठान हांच्या मदीं जावन मामलेदार आयलो आनी ते म्हाका कोर्टाची ऑर्डर जाली की मामलेदारांक व्हरपाचें म्हणून थोडे वर्सां ते मामलेदारांनी व्हेले थोडे वर्सां मागीर प्रतिश्ठान आमचे बरोबर आशिल्ले उत्सव करपाक जाय उत्सव करपाक आमचे कडेन पयशे ना अशें बी प्रतिश्ठानान सांगिल्लें ताका लागून तेन्ना आमी तांकां दिल्लें की ते व्हरा म्हणून आनी मागीर तांणीच ठरयलें की आमी 70% घेता 30% तुमकां दिता काय 30% तुमकां दिता 70 आमी दवरता अशें कितें तरी तांणी ठरयलें पूण ते आमकां केन्नाच कांय दिल्लें ना 70% तुमकां केन्नाच ना दिवना केन्नाच दिवना तो कांय भावीक अशें म्हणटा की पयलीं तुमी लोकांक बरोबर आशिल्ले मुर्ती बदलपाक मुर्ती बदलपाक. आतां अचानक तुमी कमिटी बरोबर वयता सो हितून कितें तथ्य आसा पळय कमिटी बरोबर वचपाक आमी कमिटी फुड्यान काय गेल्ले ना कमिटी बरोबर आमी केन्ना प्रेस घेतलेली ना आमी मॅनेजींग कमिटीक हांगा केन्ना हाडिल्लें ना बरें मॅनेजींग कमिटी हांगा येवपाक आमी केन्ना प्रयत्न केल्लो ना कोर्टान अजून पर्यंत आमचो स्टँड लोकां बरोबरूय आसा की लोकांचो स्टँड कितें आसा की मुर्ती बदलपाची ना तेन्ना आमी लोकां बरोबर आसा की मुर्ती बदलपाचो ना ह्या विशयाचेर बाकीचे जे कितें हें करतात तातूंत आमी इनवॉल्व ना तांचे बरोबर अजून आमचो परतूय सांगता अजुनूय आमचो तो स्टँड आसा की तुमकां कळोवपाक येयले आमी की आयज जग कितें घडामोडी जाले त्यो जात्रेची नोंद जावन सारकी 15 दिसांची नोंद जाता ती आयज संरक्षण नोंद म्हणटा तिका ती आयज हे संरक्षण नोंद अख्खे गांवचे लोक कुळावी सेवेकरी भक्तगण तेंचे सगळ्यांच्यो बायल्यो आयज देवी खुटी भरपाक येता तेन्ना सकाळी फुडें संक देवूळ ओपन जाता तेन्ना आमी सगळे त्या बायलांक सगळे लायनीन उबे केले आनी स्टार्ट जाले ओटी घेवपाक भितर स्टार्ट जाले एक ओके 2-5 मिनटां भितर तेंची बायलांची लायनूच स्टॉप जाली लायन स्टॉप जातकीर आमी सगळे भितर गेले कित्याक लायन स्टॉप जाली भितर वचून पळयत जाल्यार हे देवळाचे भट जे बायलांक तांकां आमच्या भोविजनाच्या बायलांक कितें कितें मेट ते म्हणपाक लागले तुमकां शिस्त ना हें ना सारकी उबी रावना हें करिना तें करिना तेन्ना आमी तांकां विचारपाक गेले तांकां तुमी कित्याक अशें म्हणटा तेन्ना ते आमकां परत प्रत्युत्तर केलें तुमी ह्या दिसान तुमकां सामान कितें आसा तें ती कशी गर्दी करता सामान कितें आसा सामना आमी हात घातलो कित्याक लास्ट टायम आमी अशें सगळें सामान एक करून म्हाजी मामलेदाराक दिल्लें ते मामलेदारान भितर दवरलेलें ते हितून आमी तें सामान काडपाक हात घातलो सकाळ हांवें पयलीं हात घातलो तेन्ना म्हणपाक तुमी ताका हातलो नाका तो आमचो हक आमचें देवूळ अशें तेंचें प्रत्युत्तर तितून एकलो येयलो आनी ते बायलांक दुखून उडयलो ते बायलांक दुखून येयलो तेका चेडो येयलो आनी 2 जाण बायलां चेड्यान येवन दिताले दिसता तांकां आनी मागीर तो मातसो बोवाळ जालो ताका म्हाका जो तोंडाचें मागीर कितें आसा 10 जाणांचीं तोंडां कोण कितें उलयता ताका हिशोबूच ना ते कदाचीत तुमकां तेणी कितें व्हिडियो करून धाडला आसतलो तेवूय पळयात तुमी अशी गजाल घडल्या सो आतां तुमचे 2 जाणां भुरग्यांचेर कितें कंप्लेंट केल्या तेंच्यांनी म्हाका दिसता तांकां एसॉल्ट केला म्हणून कितें तरी तेच सांगपाक सोदता हांव तुमकां ते बायलांक पळय तेणी दुखयलेले न्हू तेंगेले चेडे तेणी तांकां ते विचारला आसतले करुना तेंच्यांनी तेणी विचारला आसतले ती पळय ते म्हणटा तेणी तांकां मारले हे तुमकां आतां पयलीं उलयताले पळय ही गजाली सो तेजे बद्दल कितें कंप्लेन बी करपाचें तेजे आमी अवश्य आन्सर ते करतले अवश्य करतले आतां दुसरें एक तेंचें म्हणणें आसलें की तांकां आतां खंय कोर्टाची ऑर्डर आसा जी हेणावळ देवळान येता पळय न्ही ती तांकां व्हरपाक अधिकार आसा म्हणटा ते सो ती तुमी खंय तांकां व्हरपाक दिना अशें तेंचें म्हणणें तेजेर हांव उलयतां जेन्ना 24 तारखेर जात्रा जाल्ली पळय तेन्ना भरपूर लोक गांवाचो खंयचे खंयसून येयल्लो आनी लायन सामकी फुडें पावल्ली आनी वताक लोक तो हेक जावन गाणीरां गुळेन पडटालीं तेन्ना आमच्या बायलांनी यो ते सगळे हे वेवस्थीत हे करून तेंचे कडेन हँडल जावचे नाशिल्ले ते इतके लोकांचे तेन्ना बायलांनी सपोर्ट दिवन तांकां सगळे अरेंजमेंट करून हे केल्या तेन्ना आमकां येणावळीची गरज नाशिल्ली आमकां स्वार्थ ना आमी निस्वार्थान हे केले सेवा केल्या ते आयज 15 दिसांनी नोम आसा ती संरक्षणाची नोम त्या दिसा सगळ्यो बायलो येवन होटी भरता देव संग स्टार्ट जाता तेन्ना हे भटांनी भितर बायलां मदीं दुखलूंक घातले एकटे बायलेच्या हातीक सुद्दां काकण लागलेले आसा जाल्यार हांकां शिस्त ना हे ना म्हणून तेन्ना हे भुरग्यांनी आमगेल्या हात घातले तेन्ना हे विचारता आमचे अधिकार आमकां नाका आशिल्ले ते तुमकां जात्रेच्या दिसांनी सहकार्य केल्ले न्हू तशेंच आमी सहकार्य करपाक येयली फुडें सेवा करूंक आसता काय ते मालकी हक्क दाखोवपाक आसता खंयच्या देवळांनी आसा मालकी हक्क तांकां सेवा करपाक आपयले आसता सेवा करूंक हे गेले आसता देवीची
देवीची ना मा देवीचे हक्क घालजोप ना. सगळ्यांची देवी आसा ही, सगळ्या बहुजनांची देवी. आमचे देऊळ त्यांचे देऊळ म्हणटा, आमचे देऊळ न्हू. हितून अड्ड्यार हात मारून म्हाका सांग, आमी गेल्ले म्हणटा ते मुर्ती खातीर गेल्ले. मुर्ती खातीर गेल्ले म्हणून बरोबर आसा. मुर्ती खातीर गेल्ले, तुमकां मुर्ती काडटली म्हणून मागीर तुमची येणावळ वयतली म्हणून तुमी हे केल्ली. आनी तुम्ही फक्त येणावळी खातीर गेल्ले 10 जाणांच्या माने. तुम्ही मनानसून देवी जाय म्हणून वचना नाशिल्ले. आता 9 वर्ष झाली आम्ही त्यांच्याकडे काहीच वाद बसून तसं करून आम्ही आमच्या भुरग्यांक साडून देवळात 4 तोडे कशे विकले. आणि हे भट ते 7 वाड्यांचे बोललेले की हे देऊळ तुमचे 7 वाड्यांचे देऊळ, गावकऱ्यांचे देऊळ. हे अशें आमच्या कोर्टान वचून आमचे ॲडव्होकेट अमूक कासारा होते हे सांगलेले जे ब्राह्मण खाटीपण नाल फोडटा हे खंयच्या हितून आसा? कित्याक भटूच ते जुरामेच झाले सामके. प्रत्येक नवीन नाला पांय पडटाले. आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून प्रतिश्ठाना वांगडा, म्हणजे ते नाला तूं वळखना. हेजो अर्थ असो की हे महाजन पळय आसा म्हणजे देवतेची भाटां आसा पळय न्हू, त्या देवतेच्या भाटान हेणी आतां घरां बांदल्यात. हेजे पयलू महाजन आशिल्ले तेन्ना हेणी घरां कित्याक बांदली ना? हांकां एक संडास पयलू बांदूंक दिना हेल्थे. आनी आयज तेंचे बंगले बांदल्यात, चाळी बांदल्यात, भाड्यार दवरल्यात. खंयच्या आदाराचेर? ही देवतेची भाटां. हे देवतेच्या भाटांक हेणी उत्पन्न करपाचें आनी खावपाचें आशिल्लें. हांकां घरां बांदपा न्हू जाल्यार हेजे पयलू कित्याक बांदली ना महाजन आसतना ते? हे तेणी सांगचें म्हणून आतां.